आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो. हरियाणा सरकार पुलीस, खण आनी जेल खात्यांतल्या कांय पदांचेर भरती करतना 10% आरक्षण दितले. महाराष्ट्रांत काल गडचिरोली छत्तीसगड शिमेवेल्या एटापल्ली वाठारांत नक्सल विरोधी कारवाय करून 12 माओवाद्यांक मरण आयलें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या कार्यकाळांतल्या पयल्या वर्सांतल्या 75 म्हत्वाच्या भाशणांचो संकलन करपी विंग्स टू आर होप्स खंड 1 हें पुस्तक आयज नवी दिल्लींत प्रदर्शीत जातलें. दक्षिण कर्नाटक, सौराष्ट्र आनी कच्छ, कोंकण आनी गोंय, उत्तर प्रदेशांत व्हड पावस पडपाचे शक्यताये खातीर भारतीय हवामान खात्यान रेड अलर्ट जारी केला. आतां पुराय खबरो. पुलीस, खण आनी जेल खात्यांतल्या कांय पदांचेर भरती करतना हरियाणा सरकार अग्निवीरांक 10% आरक्षण दितले. मुख्यमंत्री नायब सिंग सैनी हांणी काल चंदीगडांत पत्रकार परिशदेंत ही म्हायती दिली. सरकारी खात्याच्या मंडळान आनी म्हामंडळान अग्निवीरांक मॅट्रिक्स गुणांत प्राधान्य दितले अशें तांणी सांगलें. खंयच्याय उद्देगीक युनिटान अग्निवीरांक म्हयन्याक 30,000 रुपया परस चड पगार दितले जाल्यार सरकार त्या उद्देगीक युनिटांक वर्सुकी 60,000 रुपया अनुदान दितले अशें मुख्यमंत्री सैनी हांणी सांगलें. हाचे भायर खंयच्याय अग्निवीरान आपलो उद्देग सुरू केल्यार ताका 5 लाख रुपया मेरेन व्याज मुक्त रीण दितले अशें मुख्यमंत्र्यांनी जाहीर केलां. तशेंच अग्निवीरांक प्राधान्याच्या आदारान शस्त्रांचो परवानो दितले अशें तांणी सांगलें. खंयच्याय अपघाता वेळार भारत सरकाराच्या रस्तो येरादारी म्हामार्ग येवजणे खाला भरपाय दितले आनी फुकट उपचार करतले. महाराष्ट्रांत काल सांजेवेळार गडचिरोली पुलिसांनी गडचिरोली छत्तीसगड शिमेवेल्या एटापल्ली वाठारांत नक्सल विरोधी कारवाय करून 12 माओवाद्यांक मरण आयलें. वंडोली गांवांतल्या रान वाठारांत नक्सली विरोधी कारवाय करपी पुलीस पक्षाचेर नक्सलवादी गोळीबार केलो. ह्या चकमकीत 12 नक्सलवाद्यांक मरण आयिल्ल्याची म्हायती गडचिरोली SP निलोत्पाल हांणी दिली. ह्या वाठारांत सोद कारवाय चड खर केल्यात अशें तांणी सांगलें. पुलिसांक 3 AK-47 रायफल, 2 इंसास रायफली, 1 कार्बाइन अशीं शस्त्रां मेळयल्यात. एक पुलीस उपनिरीक्षक आनी 1 हवालदार जखमी जाल्ल्यान तांकां उपचारा खातीर नागपुराक व्हेल्यात. गडचिरोली पुलिसांक तांणी केल्ल्या शौर्याच्या कृती खातीर 51 लाख रुपया इनाम दिवपाची घोशणा केली. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या कार्यकाळांत पयल्या वर्सांतल्या 75 म्हत्वाच्या भाशणांचो संकलन करपी विंग्स टू आर होप्स खंड 1 हें पुस्तक आयज नवी दिल्लींत प्रदर्शीत जातलें. केंद्रीय कृषी मंत्री शिवराज सिंग चौहान, म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांच्या हाजिरेंत हें ई-पुस्तक प्रदर्शीत करतले. प्रकाशन विभागान हें पुस्तक उजवाडाक हाडलां. हें पुस्तक हिंदी आनी इंग्लीश भाशेंत प्रदर्शीत जातलें. नीट UG 2024 वाद संबंदीत याचिकेच्या गटाचेर आयज सर्वोच्च न्यायालयांत सुनावणी जावपाची आसा. 11 जुलयाक नीट UG 2024 हाच्या संचालनांत परीक्षा रद्द करप, परतून चांचणी करप आनी आरोप केल्ल्या गैरवेव्हारांची चवकशी करपाची मागणी करपी याचिकांचेर सुनावणी आयज मेरेन स्थगीत केल्ली. केंद्र आनी राष्ट्रीय चांचणी एजन्सी NTA हांचो प्रतिसाद कांय पक्षांक अजून मेळूंक ना. मुखेल न्यायाधीश DY चंद्रचूड आनी न्यायाधीश JB पर्दिवाला आनी मनोज मिश्र 40 वयर याचिका आयकतले. तशेंच NTAन दावे टाळपा खातीर नीट UGचेर वेगवेगळ्या उच्च न्यायालयांत ताच्या आड प्रलंबीत आशिल्लीं केशी सर्वोच्च न्यायालयांत हस्तांतरीत करपाची मागणी केल्ल्या याचिकांचोय आस्पाव जाता. खाजगी क्षेत्रांतल्या कन्नडिगांक नोकरी कोटा सुनिश्चित करपी विधेयकाच्या मसुद्द्याचेर कर्नाटक राज्य सरकारान स्थगीत दवरपाचो निर्णय घेतला. उद्देग, कारखानो आनी हेर आस्थापनांतल्या थळाव्या उमेदवारांची कर्नाटक राज्य रोजगार विधेयक 2024 फाटल्या सोमारा मंत्रिमंडळ बसकेंत संमत जाली. तातूंत कन्नडिगांचो 50% वेवस्थापन पदांचेर आनी 75% बिगर वेवस्थापन पदांचेर नेमणूक करपाचो आनी खाजगी क्षेत्रांतल्या गट क आनी गट D पदांचेर 100% आरक्षण करपाचो प्रस्ताव मांडला. हें विधेयक व्यापक चल्ल्या उपरांत संमत करतले अशें मुख्यमंत्र्यांनी प्रसार माध्यमां वरवीं कळयलां.
ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. ओमान दर्यादेगेर तेल टँकर पलटून बेपत्ता जाल्ल्या 8 भारतीयां सयत भारतीय नौदलाच्या झुजारी जहाजान INS टॅग हांणी 9 खलाशी सोडयल्यात. कोमोरोस आशिल्ल्या तेल टँकर MV प्रेस्टीज फाल्कनात 13 भारतीय आनी 3 श्रीलंकेच्या लोकां सयत वट्ट 16 वांगडी आशिल्ले. उरिल्ल्या लोकांचो सोद चालूच आसा. रास मद्रकाचे आग्नेयक सुमार 25 नॉटिकल मैलांचेर तेल टँकर पलटल्या उपरांत भारतीय नौदलाचे झुजारी जहाज आनी P-8I दर्यावेल्या गस्त विमानांक ओमानांत सोद आनी बचाव यत्नाक तैनात केला. ओमानी अधिकाऱ्यां कडेन सतत संपर्कांत आनी सोद आनी बचाव कार्यावळीचें समन्वय ओमान दर्यावेल्या सुरक्षा केंद्रान केलां आनी भारतीय नौदळ ह्या वाठारांत कारवाय करता अशें भारतीय दुतावासान सांगलें. काल हैदराबादांतल्या तेलंगणा राज्य बायलां आयोगाची अध्यक्षपदाची कामगिरी बायलां हक्क कार्यकर्ती नेरेला शारदा हांणी घेतली. ह्या वेळार मंत्री उत्तम कुमार रेड्डी आनी बायलां कल्याण मंत्री सिठाका सयत हेर मंत्री हाजीर आशिल्ले. फाटल्या सप्तकांत जाहीर केल्ल्या सरकारी आदेशांत आयोगाची वांगडी आशिल्ल्यो शारदा हांच्या पयलीं सुनीता लक्ष्मण रेड्डी हांणी राजिनामो सादर केल्या उपरांत तांची अध्यक्षपदाचेर नेमणूक केल्या. सुनीता लक्ष्मण रेड्डी हांणी 2021 वर्सा बायलां आयोगाची मुखेली म्हणून काम सांबाळ्ळें आनी तांचो कार्यकाळ सादारणपणान 2026 मेरेन चालू आसतलो. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांणी काल मॉरिशसांत भारताच्या पयल्या परदेशांतल्या जन औषधी केंद्राचें उक्तावण केलें. उक्तावण सुवाळ्या वेळार तांचे वांगडा मॉरिशसाचे प्रधानमंत्री प्रवीण कुमार जुगनावत हाजीर आशिल्ले. हो औषधी केंद्र म्हणल्यार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्या वर्साचे सुरवेक दिल्लें उतर अशें डॉ. S. जयशंकर हांणी म्हणलें. मुखार तांणी इंडिया मॉरिशस भलायकी भागीदारी प्रकल्प हो भौशीक भलायकी, जतनाय आनी बरेपण वाडोवपा खातीर खर्च प्रभावी मेड इन इंडिया वखदां पुरवण करतलो अशें सांगलें. हाचे आदीं विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांणी मॉरिशसांतल्या ग्रँड बॉय हांगा भारतीय अनुदान मस्तीन मेडिक्लिनीक प्रकल्पाचें उक्तावण करून ही इश्टागतीची सगळ्यांत नवी संदी अशें म्हणलें. प्रकल्पाच्या उक्तावण सुवाळ्यान उलयतना डॉ. S. जयशंकर हांणी ह्या उपक्रमाक लागून ग्रँड बॉयस वाठारांतल्या 16,000 लोकांक दुय्यम भलायकी सेवा मेळटली अशें आश्वासन दिलें. अभिमान उक्तायतना तांणी भलायकी हाका म्हत्वाचें प्राधान्य आसा आनी आमी सगळे भलायके विशीं जागृत जाल्यात अशें सांगलें. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी काल इटलीन G7 वेपार मंत्र्यांचे बसकेन आपल्या समकक्षकां वांगडा बसका घेतली. मंत्रिमंडळान युरोपीय युनियन आनी युनायटेड किंगडम हांचे कडेन खोल अर्थीक संबंद आनी विदेश वेपार करारांचेर चर्चा केली. गंभीर खनिजां, अर्दवायू, फार्मा आनी पाटव्या उर्जेंतल्या जागतीक पुरवण सांखळीक बळगें दिवपा खातीर सहकार्याचो उलो मारलो. तशेंच कोवीड संघर्श आनी हवामान बदल हांचे मुखार घटमूट भागीदारीची गरज मंत्र्यांनी उक्तायली. महाराष्ट्रांत आषाढी एकादशीच्या निमतान मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हांणी काल पंढरपुरांतल्या श्री विठ्ठल मंदिरांत महापुजा केली. लाखांनी भक्तांनी आषाढी एकादशीच्या निमतान चंद्रभाग न्हंयत न्हाण केलें आनी देवाचें दर्शन घेतलें. अंदू वारकरींचो आंकडो 25 ते 30% वाडला. यात्रेकरूंक प्रवास सोपी करपा खातीर राज्य सरकारान वेगवेगळी सुविधा दिल्या. दक्षिण कर्नाटक, सौराष्ट्र आनी कच्छ, कोंकण, गोंय आनी उत्तर प्रदेशांत व्हड पावस पडपाचो शक्यताय आसा. हवामान खात्यान रेड अलर्ट जारी केला. तमिळनाडू, पुडुचेरी, करायकल, केरळ, माहे, आंध्र प्रदेश आनी यानम हांगा व्हड पावस पडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान ऑरेंज अलर्ट जारी केला. उत्तराखंड, गुजरात आनी राजस्थानान उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. हालींच आयोजीत केल्ली ICC T20 फलंदाजी क्रमवारी काल जाहीर जाली. हातूंत भारताचो सूर्यकुमार यादव दुसरे सुवातेर उरला जाल्यार यशस्वी जयस्वाल 6व्या सुवातेर उरला. ऋतुराज गायकवाडान फलंदाजी क्रमावरेन एक सुवात घसरून 8वे सुवातेर पावला.
खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. हरियाणा सरकार पुलीस, खण आनी जेल खात्यांतल्या कांय पदांचेर भरती करतना 10% आरक्षण दितले. महाराष्ट्रांत काल गडचिरोली, छत्तीसगड शिमेवेल्या एटापल्ली वाठारांत नक्सल विरोधी कारवाय करून 12 माओवाद्यांक मरण आयलें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या कार्यकाळांतल्या पयल्या वर्सांतल्या 75 म्हत्वाच्या भाशणांचो संकलन करपी विंग्स टू आवर होप्स खंड 1 हें पुस्तक आयज नवी दिल्लींत प्रदर्शीत जातलें. दक्षिण कर्नाटक, सौराष्ट्र आनी कच्छ, कोंकण गोंयांत उत्तर प्रदेश व्हड पावस पडपाचो शक्यतायेचे खातीर भारतीय हवामान खात्यान रेड अलर्ट जारी केला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.